थँक्यू बोल. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे असता तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी असा. सो टाइम झाला असं 5:30 आणि आता इव्हनिंग व्लॉग स्टार्ट करता. आता शॉपिंग वयता आम्ही, कारण आता कृष्णवाचो बड्डे लागी पावला न्ही आणि हे फावटी आम्ही रिस्क घेवना. म्हटल्यार टायमार अशी रावना. तर म्हटल्यार आता करीश आसला आयज घरा. पळय करीश आसा. तो सॅटर्डे ताका एक्चुअली ऑफ आसली, म्हणल्यार हे आसले ऑफ आसली, बट ते मागीर तेणी एडजस्ट केले आणि आयज मंडे दिली, कारण संडे मंडे ट्युजडे न्ही 3 दीस फाटोफाट जाता म्हणून. सो ताका लागून बरें जालें आमकां. मंडे म्हणटकीर मातशे शॉप्स बी सगळे ओपन आसता न्ही, ताका लागून. सो आतां आमी भायर सरले आणि सकाळी आमी भायर सरलेली, बट हांवें व्लॉग बी स्टार्ट करूं ना, कारण बाबू घरा दवरलो आमी आणि आमी दोगांय रोखडी वचोन आयली. फोंड्या वचपाचें आसलें आमकां आनी बाबूक फायनली केले आमी चेन एक केली आणि हे पळय हातीक बी केले. हे मातशें व्हडलें जाता ताका म्हणून करिशान बी जुगाड केला. ताका अशें जॉईन केला, सो पडपाक जायना म्हणून. मागीर ते मागीर करून उरतलें न्हू, ताका लागून सकाळीं आमी फास्ट गेली आणि म्हाका बँकेकूय काम आसलें, सो तें केलें आनी आयली मागीर. आनी आतां बी सांजचे परत भायर सरलें. सो फोंडे मेळ्ळे आमी. पावली आमी आतां फोंडे आनी रिटर्न गिफ्ट पळोवपाक आयल्या. सो फर्स्ट म्हटल्यार ते शॉपार या आनी दिदीन सांगलेलें म्हाका खंयचे बरें शॉप आसा तें. सो थंयच आयले आमी, पळोवया बरें मेळटालें. सो गायज, आमी आतां हांगा न्ही चौधरी एंटरप्रायजीस हे शॉपार आयले आनी खूब बरें बरें वरायटीज आसा. स्टार्टींग फ्रॉम 15 रुपीज टू 500 रुपीज पर्यंत खंय. सो पळयता आमी, चेक करता. 20 रुपीज. तुमचें काय जालें? अबे ताका हें जाय खंय. तुका हें जाय? और तू कितें दितलो बायक आनी बाबू? विश केलें की कितें दितलो तू? यें दितलो? तुका मागीर तें व्हडलें जातकीर व्हडलो जावपाक जाय. सांग रे खंयचे घेवया? हे 100चे. तेंचे न्ही हांगासर वयर सुद्दां कलेक्शन्स आसा अवेलेबल. सो फूल आसा तेंचे हळदीचे सगळे. टिफीन बी हांगा आसा म्हटलेलें रे, तुमी पळोवपाक शकता. फूल A to Z हल्दीचे सुद्दां, प्लस हे डेकोरेशन सुद्दां. हे पळया. सो A to Z आयटम्स आसा हांगा. ताका हे सगळेंच जाय. हे पळया. तुमचें जाता जे भुरग्याक सामकें बरें दीस लागता पळय तेच घेवपाचें. टिफीन बॉक्स जाल्यार ड्रॉइंग बूक बी अशें कितें. ड्रॉइंग बूक बी घेवया रे. अशें सगळे फूल अशे बॉक्स आसले, पेन्सील इरेजर बी ते सगळे आशिल्ले. टिफीन ते क्वॉलिटी वायज कशें ते सांगपाक न्ही तशें. म्हटल्यार नंबर कितचे कंटेनर्स बी आसता ते. तुका नाका ते इतके बेगीन. आमी हांगाच उरतलो दिसता एकूच शॉपार. सगळे आसा हांगासर. कितें रे कंटेनर कशें बॉल हांगा आसा. बाबूक दाखय बॉल. हे बॉल बॉल पळय. बॉल दिवया आमी. चल टायम जातलो आमकां. पळय खंयचे सिलेक्ट कर एक. बाबूक सिपर घेवया रे एक. इतलो तो ओडपाक कळटलें ताका. ताका सगळेंच जाय. हे दिवया. घेवया रे. घेवया हे. ओडपाक कळटलें ताका. नोटबुक्स बी सगळे आसा हांगासर.
फुल इन बल्क मेळटा हांगासर. डिक्शनरी सुद्धा सो बरें आसा. एकाच शॉपार मेळटले सगळे. कंपास बॉक्स बी आसा हांगा. मागीर हे पळय सिजर्स. बरें आहा मरे. 150 युनिकॉर्नचं ते. नाका ते कळपाना ते खाली. क्रेयॉन्सूच बरे स्टार्टींग. म्हळ्यार जी कोण सामकी ल्हान भुरगीं आसा तांकां सुद्दां दिवपाक मेळटले न्ही. सो गायज आता आमी सिलेक्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बॉल बॉल दिला तुका गिफ्ट. तेजो बॉल फेवरेट. तरी सगळं चॅनल नाव दिता. थँक्यू बोल. थँक्यू बोल मरे. बॉल दिला तेका. चॅनल नेम घेतला बरोवन. सो गाईज झाले आमचे शॉपिंग करून. तोच घेवपाकूच आमकां 1 वर लागले न्ही रे. असोच टाइम गेलो. एकूच आयटम घेता म्हटल्यार. आणि स्टाफ बरो आसलो फ्रेंडली. बाबूक बॉल दिला आणि कारीन सुद्धा घालून दिले तिने न्ही रे. कारीन बी घालून दिले. ते सामान खूप असले न्ही म्हणून. सो बरें आसा. सो तुमी विजीट करा. अशें प्रमोशनशें करना बट म्हाका आवडलें कारण सगळे अवेलेबल आसा न्ही एकाच प्लेसीर. सो आनी दुसरे कडेन सुद्दां वचपाची गरज ना. आणि हे बी आसा कॅरी बॅग सुद्धा आसा. ऑल टायप्स ऑफ कॅरी बॅग. तुमकां पेपर जाय जाल्यार पेपर आसा. मागीर प्लास्टीक आसा. सगळे आसा. सो आता आमी वयता दुसऱ्या शॉपार कपडे घेवपाक. लेट जातलीच आमकां न्ही रे घेता म्हटल्यार. करीश म्हाका सांगतालो बेळगांव या म्हणून शॉपिंग करपाक. लग्नाची दडवत काडपाक वयता न्ही आमी बेळगांवा. तशी या खंय. हांवें म्हणलें नाका. तो नेटार आसा आतां. बॉल मेळ्ळा ताका. असो यो. हांगाच पळयता आमी खंयचे कपडे बरे आसा ते आनी घेता. हाय. आनी घेता मागीर. आतां शॉपार वयता कपडे घेवपाक. पळयता खंयचे कितें बरें आसा ते. शॉपार आमी वचोन आयली बट जे आमकां पसंद जाल्ले न्ही आवडलेले तेजी सायज ना. आनी जे आमकां आवडना तेजी सायज सारकी आसा. म्हणून आमी आतां दुसऱ्या शॉपार वयता. पळयता. थंय पण बरें आसले. म्हणल्यार आमकां आवडलेले बट सायज सारकी मेळनासली. ताका लूज जाताले. आनी आसूं म्हटलें. सो दुसरे कडेन वचोन पळयता आतां. फायनली मेळ्ळो आमकां ड्रेस. सायज बी सारकी मेळ्ळी आनी आमकां जाय तसोच मेळ्ळो. आनी हो पळय कितकी मस्ती करता ती. लॉक सुद्दां करपाक दिना म्हाका. आनी करीश आतां दुसऱ्या शॉपार गेला. शूज पळोवपाक गेला ताका. त्या शॉपार शूज अवेलेबल ना. फक्त कपडेच मेळटा खंय. सो म्हटलें हांव एकानी घेवन वचना. तूं म्हटलें आतां घातलेलो तोच शूज घेवन गेलो तो सायज पळोवपाक. आनी वचना. वो खूब मस्ती करता. तेंचे स्टाफा वांगडा सुद्दां तेंकां अडकिता बीन. आनी सगळे काडटा तेंचे. म्हणून म्हटलें तूंच घेवन यो म्हटलें. आनी आतां ऑलमोस्ट 8 जाली आनी म्हाका लागले भूक सामकी. आनी कपडे बी हांव रिवील करना. मागीर आमचो बर्थडे व्लॉग येतलो पळय तेन्नाच रिवील करता. सो बरें मातशें एक्सायटमेंट उरतलें न्ही. सो सगळे आतांच दाखयल्या तितकें एक्सायटमेंट उरपाना म्हणून. आनी एक म्हाका गजाल शेअर करपाक जाय आसली. हांवें म्हटलेलें न्ही वेडिंगा आल्बम शेअर करपाना बी म्हणून. बट अशें ना की हांव आतां जे आमचे आतां स्पेशल मुवमेंट्स आसतले ते शेअर करपाचे ना पळय का. सो तेन्ना आमची यूट्यूब फॅमिली जावन आसली म्हणून हांवें शेअर करपाक पावनासली न्ही. बट आतां आमचे कडेन यूट्यूब आमची फॅमिली आसा आमचे कडेन. सो जे आतां आमचे स्पेशल मुवमेंट्स आसतले आमचे जे फंक्शन्स आसतली ते आमी शेअर करतलीच. आनी हांव आतांच व्लॉगान सांगता कारण इफ कोण अनकम्फर्टेबल बी आसा जाल्यार म्हाका सांगपाक शकतली न्ही पयलूच. सो तेका लागून. सो हांव म्हाजो बर्थडे व्लॉग समज इफ सपोज आमी काडटली ऑर इवन इफ फोटोग्राफी आसपाक शकता विडियोग्राफी आसपाक शकता. सो ती जाली जाल्यार हांव शुवर शेअर करतलें. आनी तुमकां बी आमचे मुवमेंट्स आसा ते शेअर करतले स्पेशल मुवमेंट्स. सो हेच सांगपाक जाय आसलें म्हाका. पावली आमी रेस्टॉरंटान. म्हाका न्ही सामकी भूक लागलेली. सगळे ड्रेस चेक करता ट्राय करता बाबूक म्हटल्यार सामकी भूक लागलेली. सो म्हटलें
सांगलें गरिशान म्हटलें पयलीं आमी खावपाक या कितें तरी आनी जेवणाचो बी टायम जाल्लो न्ही सो गरिशान ऑर्डर केला कितें कितें सो तुमकां बी दाखयता कितें ऑर्डर केला तें आनी बाबू न्हिदलो पळय मानेर आसा म्हाजें सो तो न्हिदलो ताका गाडयेन खावी काय हें हाडलेलें सेरलॅक्स केल्लें तें हाडलेलें सो तें खावयलें आनी ताका न्हिदयलो. ऑर्डर आयली आमची चीज गार्लीक नान घेतला मशरूम चिली आणि फ्राईड राईस घेतला. सो जालें आमचें जेवण बीन आनी म्हाजें वॅज न्ही वॅज म्हणटकीर हेंच आसता मशरूमूच आसता म्हाजें चडशें पनीर बी आसना. करीश म्हणटा न्यू ट्राय कर मुगो बट म्हाका मातसो ट्रस्ट इश्यूज आसा बरें लागन जालें आनी म्हाका सामकी भूक लागली हांवें म्हटलें हे फावटी नाका म्हटलें न्यू बी कितें आमकां आवडटा तेंच घेवया म्हटलें आनी त्या हॉटेलाचें न्ही आमकां मशरूम चिली खूब आवडटा न्ही रे बरी आसता. सो आमी तें आनी म्हटलें रिस्क नाका म्हटलें म्हाका मागीर नेक्स्ट टायम म्हटलें ट्राय करुया आनी अशें आसलें आमच्या आईची इवनींग. आनी कृष्णा बाबा आतां उठलो सो तेणी मम्मीक आनी डॅडीक त्रास करूं ना खा म्हणपा लागलो दिसता सुशेगाद खावनी म्हणून न्हिदलो दिसता आनी आतां कारीन उठलो पळय. सो आतां आमी वयता घरा डायरेक्ट आतां आनी आतां म्हटलें ब्लॉग एंड करुया म्हटलें. सो आयचो तुमकां ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन आनी फाल्यां होळी न्ही सो तुमकां सगळ्यांक हॅप्पी होळी आनी एन्जॉय करा बरी जावनी होळी तुमची बी. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय. कृष्णा बाय म्हण बाय.